सर्वांक नमस्कार। जातक भांग 12 आस्पद करून कोंकणी गीतू रचना करून आलापन केल्या टी उमेश भट गोसरीपुरम कोच्ची। गावांतस एको प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। गावांतस एको प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। गावांतस एको प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। धर्मपत्नी देवी इंद्राणी मोगाची धुव सुंदरी राणी। धर्मपत्नी देवी इंद्राणी मोगाची धुव सुंदरी राणी। गावांतस एक प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। आईली चेल्लेली सोयरीक मेळ्ळे चेल्लेले जातक। आईली चेल्लेली सोयरीक मेळ्ळे चेल्लेले जातक। धांक 12 ते जातक केल्ली तिका हांवें वर्डीक। धांक 12 ते जातक केल्ली तिका हांवें वर्डीक। गावांतस एक प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। 10 लाख रुपया स्त्रीधन भंगार दिल्ल्यासे पवन। 10 लाख रुपया स्त्रीधन भंगार दिल्ल्यासे पवन। रघुक दिल्ले व्हड घर मेळ्ळे कोंट साकार। रघुक दिल्ले व्हड घर मेळ्ळे कोंट साकार। गावांतस एक प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। ते कुटुंबारी मुखार कसं जाता म्हणून आमकां चोवया। खाल उंच काडटा ती मावांक येता ती माईचे लग्गी झगड्याक। खाल उंच काडटा ती मावांक येता ती माईचे लग्गी झगड्याक। हाडटा ती कणकोण कपलाक पिशें लगता माथ्याक। हाडटा ती कणकोण कपलाक पिशें लगता माथ्याक। गावांतस एक प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। धर्मपत्नी देवी इंद्राणी मोगाची धुव सुंदरी राणी। गावांतस एक प्रमाणी धम्मेली आमगेलो कृष्ण कीणी। चेल्ली एकी सुंदरी राणी 1 लाख रुपये स्त्रीधन मेळ्ळें, भांगार दिलें, राघूक व्हड घर दिलें, कार दिलें, जेलें। कुटुंबाचेर संतोष ना जाला। योग्य तू कोणालें मन दुखोवशाक आग्रोवपाक ना। तुम्ही सर्व आस्वादन करतले म्हणून विश्वास करता। सर्वांक धन्यवाद।